Aelita Fernandez, Bhagivot Aleshaचे फिरगोजेंतले देव संदेशकान तुमकां नमन करता आनी ह्या साद्या काळाच्या 28व्या आयताराचो ल्हानसो विशय तुमचे मुखार दवरता। आमची दोतोन सांगता ते भाशेन देवान आमकां 3 कारणांक रचल्यात। आपलो आनी पेल्याचो मोग करूंक, आपली आनी पेल्याची सेवा करूंक, मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक। स्वर्गार वचूंक सगल्यांक जाय आनी आयचो सेवा दोन सोर्ग कसलो आनी स्वर्गार वचूंक आमी कितें करूंक जाय ते आमकां शिकयता। मानेवंत कॅनन कोटलांगू तुरीन ह्या देशांतलो भुरगो पवित्र मनीस 5 वर्साचे पिरायेचो आसलो तेन्ना ताचे आवयन ताका एका दिसा ताच्या घरांत मेजरींग टेप घेवन घरांत जागो मेजता तो पळयता। ती ताका अशें विचारता, बाबा तूं हें कितें करता? गरिबाच्या हुस्क्यान भरलेलो हो तिचो पूत तिका अशें सांगता, हांव वाडून व्हडलो जाल्या उपरांत दुबल्या खातीर हें म्हजें घर हांव आसरो करूंक सोदता। एसायलम ऑफ डिवायन प्रॉविडन्स तातून जाता तितल्या दुबल्या धाकट्यांक, पिडेवंतांक आनी कोण नासलेल्यांक हांव सेवा दितलो। 1832 हे वर्स मेरेन ह्या सुपुल्या भुरग्यान येवजिल्लें सपन ताचें पुरें जाता आनी आज 5000 सुबेज लोकांक ह्या लिटल असायलम ऑफ डिवायन प्रॉविडन्स आसरो दिता। ह्या सुपुल्या भुरग्याची कोडणी आमकां सगल्यांक ह्या संवसारांत बऱ्यो कोडण्यो करूंक एक व्हड देख। ताच्यान जाता जाल्यार आमच्यान ल्हान ल्हान बऱ्या कोडण्यांतल्यान सर्गीच्या राज्यांत पावयतले आंगोस्त तयार करूंक जायना काय? आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी आपल्यान पळयल्ल्या स्वर्गाच्या दर्शनाचे वर्णन करता। स्वर्ग दबाजाची सुवात, थंय बऱ्या कोडण्याचें इनाम, सासणाची शांती अनुभवूंक मेळटा। थंय बरें जेवण पिवण आसता, तो सर्वेस्पराचो पर्वत। थंय दुकानात रडणे विलाप ना, सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो देव काडून उडयता। मरणाचो देव भस्म करता। सगळोच संतोष, खुशालकाय, सर्वेस्पराचो हात त्या पर्वतार आसा। बरें करुया ह्या पर्वतार आमी पावतल्या। दुसऱ्या वाचपांत भागिवंत पावलू फिलिपकारांक जेजूचे बळ घेवन जियात म्हूण सांगता आनी तो म्हणटा, जेजूचे बळ म्हाका दुर्बळ तसो व्हड गिरेस्त कसो जिवंक आदार दिता। म्हजें बळ म्हजो देव। भागिवंत पावलूची देख घेवया। शुभ वर्तमानांत स्वर्ग म्हणल्यार एक लग्नाचो वसरो। सगल्यांक थंय आमंत्रण आसा अशें जेजू वपारींतल्यान सांगता। हो स्वर्ग जोडूंक आमी बऱ्या कोन्याचे आंगोस्त ह्या संवसारांत तयार करूंक गरज ना तर आमकां जेजू विचारतलो, इश्टा लग्नाचे आंगोस्त नासतना तूं हांगा कसो आयलोय? आंगोस्त आसलेल्यांक लग्नाच्या वस्त्र्यांत सगळे फावो जाले, नासलेल्यांक भायर उडयलो। तुका कितें जाय? स्वर्ग जाय, बऱ्यो कोन्यो एकठांय।